गुड मॉर्निंग. हे बघ आमच्या कितें चल्ला. आयज फ्रांसाक ड्युटी दिला बायक पळोवपाक. तेकी बायक मातसो फिवर येयला. आमी कसो करता बाबा बाबा कर पळय टायगर झालं रे. बाबा कट कर कॅबेज कट कर घे कॉर्न कट कर करेला बरे करता. आजीमाचे फेवरेट करेला कट कर करे दादा कोडू असा ऐक कोडू त्याचे ऍक्च्युअली हा लक्ष हांगा टीव्हीर लावन ताका दिला रायम्स. सो ताका मातसो काल राती फिवर येयल्लो. सो काल हांवें ब्लॉग मागीर हाफच शूट केल्लेलो. असो आहा का त्या दी न्हू आतां कितें करतालो बाय म्हाकाच सोदता म्हाका किचनान वचोन दिना. सो फ्रांसाक आयज ड्युटी दिला हांवें करपाक. माझं काम ते रडटा मातशें आयज बेश्टें रडोन हें करता बरें दिसना मातशें म्हणून. आम्ही घरा काम करता न्हू रे बाबा. वर्क फ्रॉम होम हे घेवन सगळी भाजी करता. ऑफिसाचे काम तर लगाने गे रे बाबा. ते एक सुई दे रे का एक सुई ओपन करता ते बाबा हे ओपन कर. बाबा एक ओपन कर कट कर दळत है. हा नजर तो उधर है भैया कट करो ओपन कर. त्याची हे लक्ष आहे हांगा हा रायम्स पळोवपाक. हांव कितें ब्रेक येयला दिसता. सो चलो हांव म्हाजें जेवणाचें काम करता. हॅलो करता. हॅलो करता कर. सो आतां किचनान येयला. आज हांव म्हणजे तुमकां सांगलेलें त्या प्रमाणे सिरीज 1 to हांव आयज ब्लॉग करपाचें आसलें शूट. पण तरी पूण आतां टायमूय कमी हा गणपती लागीं पावपाचो. आनी हांव आयज म्हणजे 1 नाल्यार 2 तुमकां रेसिपी शेअर करतलें गणेश चतुर्थीची. एक ती एकदम इजी रेसिपी. सो त्या खातीर म्हटल्यार आयज त्यो रेसिपी शेअर करया. आयज पळय हेजे प्रमाणे घेतला म्हटल्यार तुमकां कळ्ळें आसतलें ती तोरची दाळ. सो दाळूय करूंक शकता पूण आयज हांव दाळ करचें ना हेजें वरण करतलें. सो दाळ मातशी घेतल्या हांवें. सो वरण भात करतले आणि चितले हांवें पायस करतले म्हणून. पायस मागीर करतले पयलीं वरण करता. सो त्या खातीर म्हाका कढीपत्ता बीन जाय. कढीपत्ता सद्या अवेलेबल ना फ्रिजान. सो काबार जालो. सो पयलीं कढीपत्ता हाडटा आनी सगळें घेता आनी तुमकां मागीर दाखयता. चलो कढीपत्ता हाडूंक या. खूब दिसांनी न्हू वत बरें हा. सो म्हाका थोडेशे कढीपत्ता जाय 4-5 पानां. सो घेता आनी मागीर तुमकां दाखयता सगळें. हे पळय सगळ्याक न्हू आतां पावसाचे दिसांनी सगळें अशें हें जाला सगळें जंगल. आनी हें म्हाजें मोगरीचें झाड. मोगरी जावन काबार जाली दिसता. धाकटे पपयाचे येयला पळय. हे लास्ट टायम सगळें काडलेले परत आयले. हे लास्ट टायम हेजे हळदीची पानां हे केल्लेले ते पातोळ्याचे. सो पातोळ्याची तुमी रेसिपी पळयली आसतले. समज टायम गावलो तरी सुद्दां तेवूय दाखयतले तुमकां मदीं 1-2-4 करून. हे पळय कढीपत्ता इतलो बरो ना पावसाचो. ते 1-2 काडटा पानां खंयचे बरें आहा ते पळयता. हे पळय हांगा बरें आहा हें घेता. सो चलो तो फिर पहिले आता करूया. हांव आयज करतले वरण भात ऑलरेडी रेडी हा. भात म्हणजे रायस तुमकां खबर आसतलो. सो वरण करता आनी तुमकां एक सिंपलशें दाखयतलें. वरण हे सिंपल आहा ते एक करून दाखयतलें आनी एक तुमकां कॅबेची भाजी. सो थालीन भाजी येता न्हू. सो कशें कितें पॉसिबल म्हाका जाता तशें हांव तुमकां दाखयतलें. आनी इजी रेसिपी तुमी म्हणटले ही आनी रेसिपी आमकां कळना पूण कोणाक कितें कळना कितें ते कशें कितें करपाचें ते आतां एक बारीकशें तुमकां दाखयता. सो वरणा खातीर हांवें घेतला तोरची दाळ, हळदी पावडर, जिरा, मस्टर्ड सीड्स, हिंग पावडर, थोडेसो कोकोनट ग्लेज करून घेतला, कढीपत्ता आनी ग्रीन चिली. सो फर्स्ट सगळ्याक पयलीं हांव हेका न्हू कुकराक लावन घेतला. सारकी दाळ न्हू बॉयल करून घेता. सो ही न्हू बरी बॉयल करून घेता हांव. अरावंड 5-6 सिटी मारता. एकदम सारकी स्मॅश जावपाक जाय दाळ. सो चलो फर्स्ट हिका धुयता आनी बॉयल करून घेता. हांवें कुकराक लायला तो पर्यंत. सो आतां म्हाका नेक्स्ट प्रोसेस घेवपाक जाय. सो आतां हांव ग्रायंड करतलें कोकोनट सगळें कोकोनट घालता मिक्सरान. कोकोनटाच्या वांगडा घालता 2-3 ग्रीन चिली वाटपाक ह्यो दवरता. कोकोनट घातला, थोडी ग्रीन चिली घातला 2-4 आनी थोडेशें घालता हितून जिरा ग्रायंड करता आसतना. थोडेशें जिरा घालता आनी थोडेशें हळदी पावडर. हळदी पावडर घालता हितून आनी मातशें उदक घालता हातून आनी ग्रायंड करून घेता हें सगळें वाटण. सो बारीक ग्रायंड करपाक जाय सगळें. सो बारीक ग्रायंड करपाक जाय आनी मागीर सगळें जालें की तडका दिवपाक जाय. सो वरण एकदम इजी प्रोसेस आहा. सो म्हाजी दाळ रेडी आहा बॉयल करून आनी ग्रायंडूय रेडी आहा. सारकें बारीक ग्रायंड केला सगळें. सो आतां जस्ट करया तडका दिवपाचें आहा. खूब जाणां वरण डिफरंट टायप करता. हें म्हाजे स्टायलीन आहा. जशें हांव गणेश चतुर्थीक करतालें पळय आईगेर तशें म्हाजे स्टायलीन तुमकां दाखयता. सो आज तुमकां वरण भात आनी भाजी दाखयता बेश्टी सिंपल. आनी हांव
मागीर पायसूय करपाचें हा अशें गोड स्वीट. सो ते समज पॉसिबल आहा जाल्यार ह्याच व्हिडिओन पळोवंक गावतलें. समज व्हिडिओ चड व्हडलो जाता जाल्यार तुमकां तो 2 पार्ट करतलो. सो मागीर सिरीज 3 वयतलो तो. असो गरम जालें सद्या. सो मातशें ऑयल घालता तडका दिवपाक. हांव चड घालचें मातशें घालता. एक्चुली हें मागीर खावपाकूच जायना म्हणून हांव थोडेंच घालता दाखोवपाक. आनी हांव ऑनियन कित्यानूच यूज करचें ना. जशें की चवथीक करता तशेंच स्टायलीन तुका दाखयतें. नाजाल्यार हांव अशें नॉर्मल करतना ऑनियन घालता. वरणाक सुद्दां मातशें तळशीत घालूंक शकता. इवन भाजी बिजी. पूण हांव आयज ऑनियन बीन कांयच यूज करचें ना. सांग असं तेल गरम जालें म्हणजे तितून घालता मस्टर्ड सीड्स, कढीपत्ता आनी ग्रीन चिली. तळसून घालता ग्रीन चिली. सो तेल गरम चड ना, तेल कमीच घातलें. सो हिंग तरी सुद्दां हांव तितूनच हें करता. सो तितून जाय तितलें हांव दाळ घालून घेता. दाळ मातशें कमीच घालता आनी म्हाजें वांटण घालता तातूंत. तें हांगासर म्हाजें वरण रेडी आहा सगळें. आनी हितून इल्लें उदक घातलें आनी पातळ केलें कालोवपाक जाता तशें. सो वरण रेडी आहा. सो हितून आतां मातशें घालता सॉल्ट. बॉयल येवन मागीर बंद करतले. सो एक रेसिपी जाली म्हाजी. सो आतां नेक्स्ट करता भाजी. कॅबेजची भाजी करतले. चलो हे पळय कॅबेजची आज भाजी करता. सो कॅबेजची भाजी हांवें बरीशी कट करून दवरला. एक व्हडले बाउल आहा ते कट करून दवरला. सो 2 मिडियम सायजची टमाट अशें क्यूब करून घेतला. ग्रीन चिली, कढीपत्ता आनी थोडीशी कोथंबीर. आनी हांगासर इल्लेशें कोकोनट ग्रेट करून घेतला. सॉल्ट, हल्दी पावडर, हिंग पावडर, जिरा आनी मस्टर्ड सीड्स. सो चलो प्रोसेस स्टार्ट करा. तडका दिले की जालें. सो हांव कशी कितें करता तेवूय तुमकां दाखयता. सो ऑनियन घेवन येना. नॉर्मल हांव करता ऑनियन करता. सो हे गणेश चतुर्थीक तुमी कशें कितें हांव करता तें तुमकां दाखयता. सो चलो हांगासर कढाई दवरला. सो तडका दिवपाक फर्स्ट घालता ऑयल. ऑयल मातशें घालता. सो हांगासर मातशें तेल गरम जालें. सो घालता मस्टर्ड सीड्स. पॉपअप जातले. सो जिरा, हिंग पावडर आनी कढीपत्ता हे सगळें मिक्स करून बरें तळसून घेता. सो हातून आतां ॲड करता म्हणजे ग्रीन चिली. सो ग्रीन चिली मातशी फ्राय जालें की तिखटान मातशी कमी जाता. सो मातशें बरें फ्राय करून घेता. सो जालें बेटर. सो आतां तितून ॲड करता टमॅटो. सो टमॅटो खातीर न्हू बरें स्मॅश जावपाक जाय. सो हांव मिडियम करता मातशें फ्लेम आनी मातशें सॉफ्ट जावपाक जाय टमॅटो म्हणून कवर करून घेता मातशें सॉफ्टा खातीर. मिडियम केली न्हू गॅस की मागीर ते टमॅटो मातशें स्मॅश जाता आनी कवर करपाक जाय. सो मातशें स्मॅश जावनी मागीर हांव तितून घालतलें डायरेक्टली कॅबेज म्हाजो. 5 मिनटां दवरता मातशें तें सॉफ्ट जावपाक जाय. सो टमॅटो मातशें बरें स्मॅश जातलें. सो आतां हातून हांव ॲड करता म्हाजी कॅबेजची भाजी. हांवें बरी कट केला आनी बरी धुवन घेतला. सो टमाट हे जालें आनी म्हाजें बरें तळटलें. तेच्या पयलीं हांव घालता कॅबेज घालच्या पयलीं मातशें हळद मारून घेता. आतां घालता कॅबेज. भाजी हांवें न्हू बरें मिक्स करून घेतला आनी तितून आतां हांव घालता मातशें सॉल्ट आनी परत मिक्स करून घेता. सगळें परत मिक्स करून बरीशी घेता. सो एकान हांव उदक बीन कांयच घालचें ना. सो उदक घालना तशीच बारीक मात कट करचें पडटा. सो स्टीम येतली. स्टीमेचेरूच ती न्हू भाजी रेडी जातली. सो पण हेका आतां कवर करून दवरपाक जाय. सो कवर करता आपुणूच मातशी स्टिमाचेरूच जातली ती. मिडियम दवरला न्ही गॅस. सो कवर करून घेता. सो फायनली मागीर घालतले इल्लेशें कोकोनट आनी इल्लीशी कोथंबीर. सो कॅबेजची रेडी जातली म्हाजी भाजी. सो जालें की दाखयता तुमकां हांव. मातशी स्टीम जावनी ती. सो असं कॅबेज जाली म्हाजी भाजी रेडी. हितून हांवें उदक बीन कांयच घालना. जस्ट स्टिमीचेरूच बरी जालाय शिजली बरी. सो आतां हितून घालता मातशें कोकोनट. चड घालना मातसो घालता आनी वयल्यान मातशी कोथंबीर आनी परत बरी मिक्स करून घेता भाजी. 2 मिनटां खातीर मातशी गॅसीर दवरता. सो कोकोनट घातला म्हणून. सो हे पळय म्हाजी हांगा कॅबेजची भाजी रेडी आहा. सो आतां केला हांवें वरण भात आनी भाजी केला. सो सांजचे मागीर पळयता तुमकां आनी दुसरी एक रेसिपी टायम गावतले करतले. नाजाल्यार फाल्यां नाजाल्यार पळोवया कशें कितें तें. हे पळय हांगासर आमचे रेडी आहा थाली. वरण भाता शिवाय इनकम्प्लीट कशें. सो हांवें हांगा भात घेतला इन्सेंस रायस. सो हाजे आतां घालता हांव म्हाजें रेडी जाल्लेलें वरण. सो हाजेरूच घालता वरण म्हाजें भाजी कॅबेजची.
सो माझे वरण भात भाजी रेडी झाला. नेक्स्ट मागे पळयता. तर चलो झाले माझे रेडी. तर आता जेवता आम्ही. सो आता सांज जाल्ली हा. हांवें तुमकां सांगलेले न्हू सकाळचे म्हणजे जाल्यार करतले. सो आता करता हांव दुसऱ्या रेसिपी म्हणजे आमी चवथीक करता पळय ते सकाळी चॅन केले वरण भात आनी भाजी केलेली. सो आता हांव एक गोड डिश करता. सो आता आमकां बेश्टे खावपाक गावतले आनी तुमकांय पळोवपाक गावतले. सो इजी हा आनी सगळ्यांनी काडून दवरला हांगासर कशें कशें करपाचें कितें तें हांव जशें की म्हाज्या स्टायलीन करता पळय तें दाखयता. हे आता हांव डिश करतले आसल्यार गोड कितें करतले. सो ते सगळ्यांना डिफरंट डिफरंट टायप करता आसतलें खबर ना कशें पण म्हाज्या पद्दतीन हांव करता तें तुमकां दाखयता. हांव आयज करता पायस. पायस आमी हेचोच करता न्हू तांदळाचो. तेन्ना खबर ना सांगूंक शकता. सो हे सगळें घेतलें आनी सामान हांगा कितें तें लागता म्हाका तें. सो हे हा आमचे हांवें पायस करपाक हेचे तांदूळ घेतला. बासमतीचे बारीक बारीक कणीक घेतलाय. सो खूब जाणां न्हू डिफरंटूय करता आनीक न्हू हेजे बरें जाता. तांदूळ आसता पळय तेजे बारीक हे येता कणीक येता. एक्चुअली हांव तेवूय करता ते सो म्हाका गावना. सो म्हाका अशेंच हे गावले बासमतीचे कणीक गावले. हे जे न्हू आनीक चड बरें लागता की वासानूच न्हू पायसाचे आनीक बरें खावपाक दिसता. तशें करतला आनी आतां इल्लोसो करतला. सो कितलो जातलो खबर ना म्हाका. चितला थोडेच करतला म्हणून पण चड जाता काय खबर ना. सो पळोवया. हांवें सर कितें घेतला तुमकां दाखयता राव एक सेकंड. सो हांगासर घेतला बासमतीचे कणीक. थंय घेतला कोकोनट ग्रेट करून. सो थोडोच घेतला. सो हांव दूदय एड करतले. सो हांगासर एक धाकटो तोपान दूद घेतला. जॅगरी पावडर. सो तुमी न्हू नॉर्मल गोड घेवंक शकता. हांवें म्हाजे नॉर्मल नासल्या म्हणून हेच पावडरूच घेतला. येल्लो हितून ते दुसरे ते मातशें बरें येता. इवन तुमी गोड नाल्यार साखर सुद्दां पायसाक यूज करूंक शकता पण गोड बेटर. थोडे इलायची घेतला आणि फायनली मागीर लास्ट घालतले ते हे हळदीचे पान. सो एक हळदीचे पान हांवें 2 दवरला. सो चलो प्रोसेस स्टार्ट करूया. आनी एक्चुअली पायस हांव 2 टायपचे करता. सो आतां म्हाका इजिवेन कसो जाता तो करतलो. सो तांदूळ धुवन ते सुकत घालून ड्राय करूनय करूंक शकता ना डायरेक्टली करूंक शकता. सो आतां हांव पळयता कशें कितें करपाचें. डायरेक्ट करतले. न्यू कुकर हाडलेलो आसलो सो तोच काडटा कुकरान करतले. सो शीत म्हणजे तांदूळ हे न्हू सारके सॉफ्ट बरें मोव जाले न्हू जाल्यार पायस सारको बरो जाता. हळद्याना की शीत करता शीत करून वाळूनय करता. सो हांव डायरेक्टली करतले. सोमतें कुकरान करतले. सो सारकें स्मॅश जावपाक जाय ते खातीर. सो कुकर न्यू हाडलेलो. सो तो सोमतो आयज काडटा बरें कामाक आहा. सो गोड करपाचें आहा. सो तो काडटा हो सोमतो. म्हाजो पयलींचो ब्लॅक आहा पण पयलींचो म्हाजो प्रेस्टिजाचो आसलो. हांवें आतां हॉकीन्स हाडला पण ब्लॅकूच कलर गावला. सो इनॉग्रेशन करता हेजें. काडटा पयलीं धुवन बीन घेता. सो फटाफट हो सगळो धुवन बीन घेता कुकर. एका मातशें पिंजर लायता आनी मागीर स्टार्ट करया आमी. चलो तस्सो आहा काडूंकूच नासलो. सिटी बिटी खंय आहा खबर ना तेजी. व्हडलो जातलो. म्हाका मातसो व्हडलो जातलो आतां रेसिपीक पण आसूं न्ही हितूनच करया. कुकर काडला हांवें. सो हाका पिंजर लावन घेतली. सो म्हाज्या स्टायलीन कितें आहा हांव केन्नाय म्हणजे न्यू कितें काडटा पळय ते बेश्टे पिंजर लावपाची संवय म्हाका स्टार्टिंगूच कितें न्यू असो जाला. मागीर ते रफ एंड टफ यूज करपाचें. पूण हो मातसो हेजो शेप न्हू डिफरंट आहा ओके. पण हेजो असो डायरेक्ट आहा तो मातसो वेगळो शेपान आनी हाजे वयले जे लीड कवर आहा पळय ते स्टीलचे आहा. तेजे फूल ब्लॅक आसले. हो मातसो डिफरंट आहा. सो चलो प्रोसेस स्टार्ट करूया. सगळ्यांत पयलीं हांवें तांदूळ न्हू बरें धुवन घेता. सो बासमतीचे न्हू चडूय खूब धुवपाची गरज ना. तेजो हे वयता बासमती केन्नाय न्हू तांदूळ धुयता एकूच फावटी बरें धुवपाक जाय. सो हे धुवन घेता. पयलीं हांव एकूच टायम धुयतलें सारकें बरें धुवन घेता आनी फुडें मेळटा तुमकां राव. सो तांदूळ हांवें बरें धुवन घेतला ते मातशें ड्राय जावनी. सो परत आतां नेक्स्ट प्रोसेस करता. सो हे कोकोनट आनी इलायची फूल सारकें बारीक ग्रायंड करपाक जाय. सारकी पेस्ट कशी जाता ते. सो इलायची आनी कोकोनट ग्रायंड करून घेता. वचून मिक्सरान घालता. हांगासर म्हाजे न्हू फूल कोकोनट आनी इलायची मावटून न्हू बारीक ग्रायंड जाला. फूल फायन पेस्ट केला हेजी. सारकी बारीक ग्रायंड केला. मणगण्याक बीन करता पळय तसो ज्यूस काडपाचो गरज ना. रस तेजो काडपाचो गरज ना. सो ते हातीन बारीक ग्रायंड केला. सो तेवूय घालतले आनी मिल्क एड करतले हांव. सो मिल्क करतना न्हू पायसान घालिना. हळद्याना डायरेक्ट शीतूच करता. सो हांव शीत करच्या पयलीं कुकराक लावच्या पयलीं न्हू हे मातशें इल्लेशें घी घेता. 1 स्पून घी घेता. हांवें गरम करपाक दवरला. कितें आमी कितून करतले पळय तितून. सो हितूनच डायरेक्ट करतले. सो 1 स्पून हांव घी घालता मातशें. हितून कितें मातसो तुका वास मातसो बरो येता आनी टेस्ट मातशी बरी लागता. सो इल्लेशी घी प्युअर घी घेतला हांवें. सो तातूंत आतां हें गरम जालें. सो हे तांदूळ हे पळय फूल ड्राय जाला. दवरना हांवें फूल ड्राय केला. हेजे तुमी कपड्याचेरूय घालूंक शकता पण हांवें बेश्टे दवरलेले ते. सो हे हितून घालता सगळे तांदूळ आनी मातशें तळसून घेता तेजे जेवण. असं ना बेश्टे हांव मातशें बेश्टे फ्राय करचें ना. हे बेश्टे अशें मातशें तळसून घेता.
घीच्या वांगडा मिक्स करून घेता. तितून वॉटर ऍड करता आणि फुल सिटी मारून घेता. सो कितले म्हाका अशें सॉफ्ट जाता पळय आमी पेजीक बीन करता पळय तशें मोव सारकें तशें करपाक शीत जाता तशें करपाक ना, कित्याक की ते खीर आसतली न्हू. सो ते शीत सुद्दां अशें दिसता काय ना, मातशें दिसता जाता पण सारकें अशें सॉफ्ट जावपाक जाय. आणि हो पायस न्हू फ्रांसाचो सारको फेवरेट, म्हणजे रायस खीर म्हणजे तेजी सारकी स्पेशल. आणि हो कितें पायस रायस खीर मातशी अशीच टायप जाता, पण ही सेम हेका आमी पायस म्हणटा. सो खूब जाणांक पायस म्हणजे कितें खबर नाशिल्लें ते रायस खीर. सो खूब डिफरंट टायप रायसाचे हितून जाता आणि हेचो प्रोसेस खूब डिफरंट लोक न्हू डिफरंट टायप करता. हितून न्हू अर्द्याना न्हू ते हे सुद्दां घालता. न्यू रायस जाता पळय आमचे ते भाताचे, ते न्यू रायस असता पळय ते हाडून 4-5 घालता. हांगासर न्हू म्हाजे सारकें स्मॅश जाला आनी बासमतीचे बारीक कणी घातले ते फुल स्मॅश जाला. सो आतां नेक्स्ट प्रोसेस करता हांव. ग्राइंड केलेले कोकोनट आनी इलायचीचे ते सगळे हितून घालून घेता. हे गोड आमचे ते बी घालून येता घेता हितून बरें मिक्स करून घेता आनी बरें शिजयता हांव ते. एक्चुली न्हू पायस न्हू फूल धवो आसता. हांवें कितें मुद्दम तितून गोड घेतला की सगळ्यांक खावपाक गावोंक जाय म्हणून. सो नाजाल्यार न्हू हांव साखर घालपाचें आसलें. एक्चुली हांव एवरी टायम न्हू जे हे करता पळय पायस करता तेन्ना साखरूच घालता. साखरेन कितें जाता ना तो फूल वायट खंव उरता बरो धवीत खीर. सो आतां आनी हे गोड घातला ते गोडूय मातशें ब्रावन कलर पावडर आसलो तो. सो ते आतां असो कलर जाला. सो म्हाजें पायस रेडी जावपा पयलें खतखतो काडटा मातसो. सो गोड घातल्या म्हणून हांव मीठ घालचें ना, नाल्यार तुमी कितें साखर घालता पळय मातशें पिंचभर घालपाकची मीठ घालपाक जाय. सो तातूंत आतां एड करता हांव मिल्क. खूब जाणांनी दूध घालना, फकत ते सयेचेच घालता आनी फूल वायट जाता. एक्चुली म्हाजो आतां गोड घातला म्हणून हांवें तशें कलर येयला की मम्मीक बीन खावंक गावचें ना म्हणून. तुमकां सांगता तुमी जेन्ना पायस करतले पळय सो गोडाच्या जाग्यार गोड समज येल्लोईश आसत जाल्यार इतले कलर येयना, पण म्हाजो तो हेज्या खातीर येयला कलर की ते पावडर आसलें तो ब्रावनिश कलर ऑर्गेनिक कितें आसलें तें गोड खबर ना. हांव केन्नाय करता पळय पायस तेन्ना सदांच साखर यूज करता. म्हणजे अर्दाना कितें डायबिटीज जावं कितें अशें आसता पळय गोड खावंक गावना तांकां साखरेच्या जाग्यार गोड घातल्यार चड बरें. सो त्या गोड यूज करता. सो तुमी नेक्स्ट टायम करता तेन्ना तुमी कोणाक सगळ्यांक खावपाक अवेलेबल जाता जाल्यार तुमी साखर घालपाची. सो ऑलमोस्ट डन. कवर करच्या पयलीं हे पळय ही आतां पान आहा तेका अशें फोल्ड करून घेता. हे सगळ्याक म्हाजे उसायले केक आनी खूब उदक घातलेलें तितून अशी गांठ मारून घेतला हे हळदीच्या पानान. सो हितून घालता हांव ते आनी हे कवर करून घेता फूल. सो हळदीचें पान घातला सो बंद करून घेता. सो हो जालो म्हाजो आयचो पायस. आयज तुमकां 3 हांवें रेसिपी दाखयला. सो चवथीची स्पेशल. सो तुमी ट्राय करूंक शकता. सो जालें आतां आमी आतां सांज जालें न्हू. सो म्हाजी इल्लेले खाता बावलां आनी नेक्स्ट गावया दुसऱ्या ब्लॉगान. मातशें बायक मातशें न्हू फिवर आहा न्हू म्हणून हांवें करूं नाका करूंक शकलेलें. सो सगळें रेडी करून दवरलेलें करुया म्हटलें. सो हे जालो म्हाजे आयची रेसिपी गणेश चतुर्थी स्पेशल. सो चलो फुडल्या ब्लॉगान गावया. टिल देन टेक केअर, बाय बाय, गुड नाईट.